हांव मारिया फर्नांडीस, हांव वेंगुर्ल्यासून उलयतां. म्हज्या भावाच्या चेडवाक नर्सिंग कॉलेजाक JNM मध्ये त्याने बॉम्बे ॲडमिशन घेतलेलें. ते वेटिंग लिस्टार आसलेले आणि अर्दे वर असले आमकां बॉम्बे आपयलेले या म्हणून. वेटिंग लिस्टार आमचो नंबर लागलेलो. पूण अर्दे वर ट्रेनीक आसतना फोन येयलो की ते तुमी येवं नाकात, तुमचें काम जावचें ना म्हणून. म्हाका खूब आमी खूब टेन्शनमध्ये येयल्या आनी ब्रदरीक हांवें मॅसेज केलो अशें अशें प्रॉब्लम जाला ब्रदर, हांव कितें करूचें, वचोचें काय ना. ब्रदरीन पयलें मॅसेज पळोवंक ना, तरी आमी म्हटलें जेजू पाव आमी वयता, कितें जाता तें जावं दी. जे ब्रदरीचो म्हाका कॉल येयलो पूण म्हाका नेटवर्क नासलें, आमी वाटेक आसल्या. ब्रदरीक हांवें मॅसेज घालून दवरलेलो की आमी वयता, कितें जाता तें पळयता म्हणून. ब्रदरीन आमी ट्रेन स्टेशनार पावल्या आनी ब्रदरीन म्हाका फोन केलो. ब्रदर म्हणूंक लागलो तुमी वचा, तुमचें काम जातलें. पूण आमी बॉम्बे गेल्या पूण आमचें काम जावंक ना. आमी खूब निराश जाल्या की आमकां जाय आसलें हॉस्पिटल शिकोवंक तें मेळोंक ना म्हणून. तशीच आमी परती येयल्या. उपरांत 14-15 दिसांनी आमकां फोन येयलो की तेजे नंबर लागला म्हणून. आनी हांव देवाक आर्गां दिता. थँक यू जिजस. Praise the Lord. हालेलुया. तशेंच हांव मागता, हांव रेटेटे गेलेली आनी हांवें मागण्यांनी मागलेलें. म्हजी भयण प्रेग्नेंट आसली. तेजी डिलिव्हरी बरे भाशेन जावनी आनी तेजी डिलिव्हरी बरे भाशेन जाली आनी ताका ट्विन्स बेबी जाले, बॉय आनी गर्ल. म्हणून देवाक आर्गां दिता, दिन वाजता आनी ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा. Praise the Lord.